हाय फ्रेंड्स, तुमी कशी आहाय? सजमता तुमी बरी आहाय, हांवूय बरी आहा. आनी आतां हांव मुगे मोटिवेशनल थॉट्स शेअर करता. लायक, शेअर, सबस्क्रायब कराय. मोग आसूं. टायम म्हणल्यार घडयाळ आनी कर्म. कर्म म्हणल्यार आमगेलें जें आमी वायट करताय तें, ओके, तें आमी दुसऱ्यांक करताय तेच कर्म आमकां मेळटाय आनी तें जितें आसतनाच आमकां मेळटा. जेन्ना आमी चोयताय मोडवाचेर शेवणीं भोंवताय, तीं तीं अलायव आहाय तेन्ना, ती जितीं आहाय तेन्ना तीं वचोन एन्सां खाताय, खरें? तेच भाशेन जेन्ना एक शेवणें जितें आसलेलें तें मोता, ओके, शॉक लागता एसको लायटीचेर आनी मोता, तेन्ना तांकां मोतकूच मूय तांकां खाताय. तेच भाशेन एक झाड, केसलें झाड, ओके, तेजें आमी झाड कातरताय, आमकां उपयोग खंय पोटा थिंगा आमी ते यूज करताय झाडाचे. तेच भाशेन झाडाची स्टिक्स म्हणटाय त्यो, ओके, मॅच बॉक्सां आमी आमकां शॉपांनी मेळटा तेच झाडां वयल्यो, ओके, मॅच स्टिक्स. आनी झाडां वयल्यो कितू मॅच स्टिक्स तयार जावन अशें करून फॅक्ट्रींनी येताय, शॉपांनी विकताय आनी तितूंतले एक बॉक्सा तरी एकूच मॅच स्टीक ताका उजो लायलो जाल्यार सगले पाड घालता. तो उजो लागलो जाल्यार सगलीं झाडां काबार जातलीं, मिन्स सगलो आमगेलो संवसार पाड जातलें. तेच पासत आमगेले जिविताचे चॅप्टर चेंज जायत रावतले. आमी दुसऱ्यांगेलें बरें चिंतया, पाड चिंतपा न्हू. पाड चिंतता तें पाड आमकांच मेळटा जितें आसतना, ओके. मेल उपरांत कांय मेळना, मेल उपरांत मेळटो म्हणटाय, ना, तें आसना. कोणा खबर आहा मेल उपरांत आमी संवसारान बरें केलें तें बरें मेळटलें या पाड केलें तें पाड मेळटलें, इफेर्ना रावन ह्या संवसारान वय स्वर्गार वयतलीं म्हूण आमकां खबर ना न्हू. सो तें जितें आसतना मेळटा आमकां. जें जितें आसतना मेळटा म्हणल्यार एक पिडा आमकां लागतकूच ते पिडेंतल्यान आमी सफर जाताय, तेंच तें दुसरें केलो जाप आमकां मेळटा. आमी दुसऱ्यांक दुखोवपाक आयज आमकां पावर मेळटा, ओके. जेन्ना आमचें कितें वायट ओदूस येयलें जाल्यार तेन्ना आमगे पावर देंवतलो आनी आमचे वयलो कोश्ट कितें दूख येता ताका पावर येवपाक टायम लागपाना. सो मोग आसूं, try to change your behaviour आनी दुसऱ्या जाता तितलो बरें तें करूंक शिकाय आनी चिंताय की तुमी दुसऱ्यांक तें आपणाकूच बरें मेळटलें, सगलें बरें जातलें. Okay, love you all. Like, share, subscribe my YouTube channel. मोग आसूं.